झकारिया दुस्मानाच्यो किण्ण्यो चॅप्टर 11. तुझे दारवंटे उगोड लेबनोना आनी तुज्या देवदारांक उजो गिरासूं. विलाप कोर सोरू रुखा, कित्याक देवदार पडलो. श्रेश्ठ थोर रुखांचे निसंटन जालें. बाशानाच्या शिंदूर रुखानो विलाप करात, कित्याक दाट रान कातरून उडयलें. गोळ्यांच्यो हुयेली आयकात, तांच्या थोरपणाचो नास जाला. आयकात तोंडण्या शिवांचे गरज. जॉर्डानाचे गोर मोडून गेले. दोग गवली, सर्वेस्पर म्हजो देव अशें सांगता, मारूंक दवरलेल्या हिंडाक तूं चोरवाक व्हर. तीं मेंढरां विकतीं घेतात ते तांकां मारतात आनी तरी तांकां खास्त ना. तांकां विकतात ते अशें म्हणटात, देवाक आर्गां हांव गिरेस्त जालों, आनी तांच्या गवळ्यांक तांची काकूत ना. ह्या खातीर ह्या देसांत रावतल्यांची हांव आनीक दया कोत्चो ना, उलयता तो सर्वेस्पर. हाचे बदलेक तांकां एकल्याक आपल्या शेजाऱ्याच्या ताब्यांत घालतलो. तांकां राजाचे आधीन कोत्तलो. ते देस चिड्डून उडयतले आनी तांच्या चोपक्यांतलीं हांव तांकां सोडूंचो ना. तेन्ना मारूंक दवरलेल्या हिंडाक हांव चोरवाक व्हरूंक लागतलों. खरेंच दुर्दैवी जाल्ल्या ह्या शेळ्या मेंढऱ्यांक हांवें 2 दांडे घेतले. एकल्याक हांवें नांव दिलें बरेपण आनी दुसऱ्याक एकवट. मेंढरांक हांवेंच चोरयलीं. एका म्हयन्या भितर तेगा गवळ्यांक हांवें भायर घाल्ले, पूण तांचे थंय हांवें सोंसणीकाय धरली ना आनी तांणीय म्हजो द्वेस केलो. तेन्ना हांवें म्हणलें, हांव तुमकां आनीक चोरवाक व्हरचो ना. मोदचीं आसात तांकां मरून दी. जांचो नास जावचो आसा तांचो नास जावन दी आनी उरलेल्यांक एकामेकाक गिरासून दी. हांवें म्हजो दांडो बरेपण घेतलो आनी तो मोडून ताची हांवें 2 ओद्दां केलीं. असो जो करार हांवें सगळ्या परजां लागीं केल्लो तो हांवें मोडलो. ज्या दिसा तो दांडो हांवें मोडलो त्या दिसा म्हजेर दोळो दवरून आसले ते अदीक दुर्दैवी मेंढरे हें खरेपणी सर्वेस्पराचें एक उतर म्हूण समजलें. तेन्ना हांवें तांकां सांगलें, तुमकां सारकें दिसता जाल्यार म्हजो मुशारो दियात, ना तर आसूं दी. तांणी म्हजो मुशारो कसो रुप्याचे 30 नाणे जोखून मेजले. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, ती मजुरी बांदारांत घाल. म्हजें मोल थारावन म्हाका तांणी दिल्ली ती उंच मजुरी. देखून हांवें ते रुप्याचे 30 नाणे घेतले आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत बांदारांत ते उडयले. उपरांत म्हजो दुसरो दांडो एकवट मोडून ताची हांवें 2 ओद्दां केलीं. असो जुडास आनी इस्रायल हांचे मदें भावपणाचो संबंद मोडून उडयलो. मागीर सर्वेस्परान म्हाका अशें सांगलें, हे फावटी एका निरुपयोगी गवळ्याचें सामोन घे. तो देसांत हांव एक गवळी उपजयतलो. तो नास जाल्ल्यांची पर्वा कोत्सोच ना वो वाट चुकलेल्यांक सोडूंक वेचना. वो घायल्ल्यांक बरीं कोत्चो ना. वो बरीं आसलेल्यांचो परामोस कोत्चो ना. पूण मोट्या मेंढऱ्यांचें तो मांस खातलो. तांचे खूर पर्यान ओडून काडटलो. आपलो हिंड सांडटा त्या गवळ्याचें कोटा ताच्या बावल्यार आनी ताच्या उजव्या दोळ्यार तोरसाद पडूं. ताचो बावलो सुकून वचूं. ताचो उजवो दोळो सारको कुड्डो जावं. देवाचें उतर हें.